राजकीय पक्षांक फंडिंगाचे इलेक्टोरल बॉन्ड बेकायदेशीर बॉन्डावरवी देणगी घेवक तात्काळ बंदी, बॉन्डाची गुप्तताय घटनाबाह्य, सुप्रीम कोर्टाचो सरकाराक धपको, काँग्रेसीची टीका। उत्तर प्रदेश सरकारान जागो दिल्या उपरांत अयोध्येत गोवा भवन 20 आमदारांसयत मुख्यमंत्री राम लल्लाचे दर्शनाक फाल्यां एसटी आरक्षण दोट्ट्या नागरिकत्वाचे विषय घेवन दिल्ली। फाटल्या वर्सा मंत्रिमंडळाचे 244 कोटींच्या कामांक पोस्ट फॅक्टो अप्रुव्हल, सगळ्यांत चड पीडब्ल्यूडीचे 174 कोटी, G20 परिषदेचेर 154 कोटी, भलायकी खात्याचे 26 कोटी। साकवाळे चर्ची भोवतणचे सुवातीर बेकायदेशीर पंडाल आणि क्रॉस पुराबिलेक खाते आणि मुरगांव पीडीएचे इन्स्पेक्शन क्रॉस काडचे म्हूण खात्यान सांगिल्ले, सरकाराक रिपोर्ट। काणकोण पोलिसांनी 3 सुवातीचेर रेड मारून सुमार 5 लाख रुपयांचो बेकायदेशीरपणान सांठयल्लो सोरो केलो जप्त, कर्नाटक शिमे लागीं तिरवाल पैंगिणी कारवाय, 8 जाण ताब्यात। लोकसभा वेंचणुके खातीर आरजी पक्षाचो जाहीरनामो, गोंयकारांच्या मुद्द्यांक प्राधान्य, गोंयचे मुद्दे संसदेत, गोंयकारांची वळख सांबाळून इन्क्लुझिव्ह उदरगत। फुटपाथार अतिक्रमणां केल्ल्या स्मार्ट सिटी कामांक कळाव, स्मार्ट सिटी सीओ म्हणटा आमी कांयच करूंक शकना, अतिक्रमणां काडटा म्हूण सांतिनेचे कांय लोक रस्त्यार। दिल्ली विजयाचे पांय धरूंक कोण आयिल्लो ताचे पुरावे आसात। गोवा फॉरवर्डाच्या विकास भगताचो गिरिराजाचेर फार पंच जावपाची तांक नाशिल्ल्यानी विजयाचेर आरोप करचे न्ही। हणजुणा नो डेव्हलपमेंट झोनांतल्या बांदकामांक सील करपाची मोहीम सुरू, 175 बांदकामां सील करची म्हूण हायकोर्टान दिल्लो आदेश, पंचायत आनी बीडीओची कारवाय। सेक्स्टॉर्शन केशीत धपको, हनी ट्रॅपाची शिकार म्हूण बलात्काराचो आरोप आशिल्ल्या अनंत तन्नाक सोडचो म्हूण गोंय पुलिसेची याचिका पॉक्सो कोर्टान मारली भायर, आरोप निश्चितीचो आदेश। दोन 2020 सावन ऑन ड्युटी अपघाती मरण आयिल्ल्या वीज कर्मचाऱ्यांचे फामिलीक लुकसाण भरपाय म्हूण पावले 1,46,00,000 सरकारान दिले आकडे। MSP कायद्या खातीर आज भारत बंदाचो शेतकार संघटनांचो उलो, शेतकारांची आज देशभर निदर्शनां, केंद्र सरकाराची चंदीगडात शेतकार फुडाऱ्यांबरोबर जाली बसका। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीची कताराचो प्रधानमंत्री शेख मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान अल थानी बरोबर गाठ भेट, वेपार, गुंतवणूक, ऊर्जा, अर्थ, तंत्रज्ञानाच्या मळार द्विपक्षीय संबंध वाडोवपाचेर चर्चा। अजित पवाराचो गट खरो एनसीपी, महाराष्ट्र विधानसभेचो सभापती राहुल नार्वेकराचो निर्णय, शरद पवाराक धपको। फारूक अब्दुल्लाचो पक्ष नॅशनल कॉन्फरन्स स्वतंत्र लोकसभा वेंचणूक लढयतलो, इंडी ब्लॉकाचो आनीक एक पक्ष सरलो भायर, परत एनडीएत वचपाचे फारूकाचे शिनाल। महाराष्ट्र सरकाराचे 20 फेब्रुवारीक खाशेले अधिवेशन, मराठा आरक्षणाचेर चर्चा करपा खातीर अधिवेशन। सोनिया गांधीन भाऊक चीट बरोवन रायबरेली मतदारसंघाचो घेतलो निरोप, भलायकेचे कारण वय जाला म्हूण रजाव, सोनियान मानले मतदारांचे उपकार। ज्ञानवापी मशिदीच्या कोठयेत हिंदूक पुजेक परवानगी दिवपाच्या निर्णया आड याचिकेचेर अलाहाबाद उच्च न्यायालयान निकाल दवरलो राखून। तृणमूल काँग्रेसीची जाधवपूर खासदार मिमी चक्रवर्तीन दिलो राजीनामो, मतदारसंघातल्या थळाव्या पक्ष फुडारपणाचेर नाराजी। शेअर मार्केट पॉझिटिव्ह उक्ते, निफ्टी 100 पॉइंट पॉझिटिव्ह जाल्यार सेन्सेक्स 300 पॉइंट पॉझिटिव्ह।